Shuvarta, Matev Avasvar 6, Vol 24-34. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सालागे म्हणालो, कोणाकच दोग धन्याची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याक बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाचे दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगुरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका. खाना प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया, अंतराची सुकणी ती ओंपिनांत, लुविनांत वा तुंप्यांनी पुजयनांत, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी ताचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करून आपले आवक थोड्या वेळाकपणी सोडोवंक सकत, आनी न्हेसना विशयांत तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतली ती काठ फुलां कशी वाडटात तें पळया. ती फळानांत वा मोलिनांत, तरी पूण हांव तुमकां सांगतां, सलमावराय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवान तांतल्या एक फुला सारको न्हेसलो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नीन लासतात. त्या शेतांतले तण सयत जर देव हें बरी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या बावर्तांच्यानो, देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंय खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें आनबावार्थ्यांनी. ह्या संवसाराची तुमकां गरज ना, म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयले देवाचें राज आनी ताची कुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फुल्यांचे चिंतून न्हय करिनाकात. फाल्यांचे खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. नियाळ, कोणाकच दोग धन्याची साखरी करूंक साध्य ना म्हूण जेजू आमकां दाखयता. आत्मीक जिवीत आमकां जोडचे खातीर ताचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची म्हळ्यार देवाचेर संपूर्ण भरवशान जियोवचें. खंतीन जाल्यार आमी संवसाराचे गुलाम जाल्याव म्हूण अर्थ. सुकणी आनी जानवरां तांचे खाण जेवण सोदतात आनी फुलां फळां सोबायेन वाडयतात. सर्गीचो बाप तांची जतन घेता. मनीस जाल्ल्या आमकां कितल्या चड मापान सर्गीचो बाप पोसतना. पयल्यान पयले देवाचें राज सोदून जेजू आपोवणें दिता. ताचो सांगत आनी मार्गदर्शन पवित्र पुस्तकां मारिफात सक्रामेंता मुखार आमकां मेळटा. आमचो दिसपडटो गरजो आनी सदांचो जर ताचेर अखंड भरवशान आमी जियेताव, तर देवान आमची जतन घेवचे खातीर ताचेर पातयेवंक आसाव. बावार्थान आनी पातयेनेन खंत करिनासतना समाधानान आमी जिणी जियेवया.